ना हे जेरेतले जिल्हा पंचायत लेवल आणि जिल्हा पंचायतच्या निधीतल्यान कामां आमी करतले पूण तो विशय सोडून आमच्या भुरग्यां खातीर जे लोक आहात त्यांच्या एम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू त्या लोकांनी म्हाका एक चान्स दिलो. देव बरें करूं. एक फोटो व्हिडिओ घेता त्रास जाता म्हळ्यार बॉय मारता ओके उमेदवारी दिता आसतना रुपेशालो विचार केलो. करता आसतना एणे रुपेशान आपल्याक दीस किंवा अशें शक्ती लावनाशिल्ली. पूण ताकाच दिवपाचें कारण म्हणजे कोण तरी युवा उमेदवार जाय अशें सगळे भुरग्यांचे मदीं सगळे जाणट्यां मदीं नवे आयडियाज येवच्यो अशें दिसतालें. आनी इतले वर्सां काम करपी कोण तरी जाय म्हूण सगळ्यांनी वेचून तांदूळांतल्यान कोणी बरो हें वेचून काडटा तसो वेचून आमकां रुपेशाक काडला. आनी म्हणून पार्टेच्या हांव देव बरें करूं म्हणटा. ते आमी प्रचाराक जेन्ना वता तेन्ना रुपेशाक दिल्या म्हणून लोकांचो जो प्रतिसाद आसा इतलो बरो आसा, उत्साह दिसून येता की बाबा कोण तरी एक नवो चेहरो, नवी आयडियाज येतल्यो, कितें तरी आमचे खातीर नवें येतलें. जिल्हा पंचायत म्हणटा आसतना जिल्हा पंचायतीक स्वताक कितें टॅक्स कलेक्ट करता किंवा तशें जिल्हा पंचायतीक कांय ना. सरकार कोणाचें आसता तेजोच जर जिल्हा पंचायत इतली तशेंच जाल्लें आसा. हांगा भारतीय जनता पक्षाचोच जिल्हा पंचायत मेंबर जाला म्हणून कामां केन्ना करपाक बऱ्याक पडटलीं. परत एकदां लोकांचो सगळ्यांचो प्रतिसाद पळयल्या जाल्यार कळटा की भारतीय जनता पक्षाचोच उमेदवार हांगा जिखून येतलो. इतलो बरो प्रतिसाद हांगा रुपेशाक आसा. रुपेश म्हणून कितलेशे जाण आमी आयज रुपेश खंय कॅम्पेनींग हें फोन करून लोक विचारता आनी प्रत्येक जाण भायर सरता. हे प्रतिसाद तुमी लोक जर जमल्या ते पळयल्यार तुमकां कळटलें. लोक भरघोस मतांनी ताका जिखून दितले अशी अपेक्षा धरता. जिखतलेच पूण केन्नाच मताधिकी दिवना. तितले मताधिकी ह्या खेप मेळटले की कॅन्डिडेट आमचो तसो वेगळो स्पेशल आहा म्हणून मेळटलें अशें म्हाका आशा व्यक्त करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. आज भारतीय जनता पार्टीचे दोन्ही झडपीचे झडपी मेंबर आमकां दिल्ले आसा. सावर्डे आनी तशें धारबांदोडा आमकां रुपेश देसाय हेजी आमकां उमेदवारी दिल्ली आसा. आनी आयज आमच्या पंचायतीन क्षेत्रांत शिगांव कुळें शिगांव पंचायतीच्या क्षेत्रांत काल आमी कुळें शिगांव एरिया सगळी कंप्लीट केली. आयज कुळ्या भोंवता आनी सगळ्या लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद आसा. आनी ते म्हाजे सगळे जे पंच जे मेंबर आसा ते सगळ्या आमच्या रुपेशा बरोबर आसा. तशेंच बाकीचे मोलींचे आसा, साकोडेचे सगळे आसा, तशेंच संकेत भाई आसा आनी बाकीचे सगळे प्रत्येक कपिल आमचो अध्यक्ष आसा. आनी आमकां इतले भरघोस आमकां कुळ्यां जो प्रतिसाद मेळटा प्रत्येक घरा भोंवता आसतना तो बरो सारको आसा. आनी आमी तशें काम आमच्या सरकारान ह्या वाठारांत काम केल्लें आसा आनी ते कामाची पावती म्हणून आयज रुपेशाक बरोबर ते सगळे लोक रावपाची तयारी आसा. आनी म्हाका चड करून हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत तेजें मुद्दम करून नांव घेतलो कित्याक आमचे गोंयचे नेतृत्व जो आसा तो करता. तशेंच आमचे अध्यक्ष दामोभाई नायक तो आमचे भारतीय जनता पार्टीचे जे अध्यक्ष म्हणून आसा. तशेंच आमचे आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेचे आमच्या वाठारांत खुबशीं डेव्हलपमेंटाची कामां जाल्ली आसा आनी ते काम करता आसतना रुपेशाक ते लोकांचो भरघोस सपोर्ट आसा आनी तो विजय जातलो आनी भरघोस मतांनी जातलो हें निश्चित आसा. अजून भोंवंक ना पूण कुळ्या पंचायतीन भोंवता आसतना अशें दिसता की आमकां हायेस्ट लीड आहा ती कुळ्या पंचायतीन मेळटली. इतलो लोकांचो बरो आनी खंयचे पंचायती प्रचार केला. साकोड्डे पंचायतीन म्हणटा आमच्या पंचायतीन हांव गेलो लोकांनी म्हाका येवं नाका सुद्दां म्हणलें तूं आनी गांवांत भायर भोंव रे म्हणून. आमी आसात न्हू तुज्या वांगडा कित्याक त्या पंचायतीचे तुमकां खबर आहा कित्येक वर्सां जालीं पंचायत ते सगळे आमी म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचेच आहा. म्हणटकच साकोड्डे हो बालेकिल्ला जावन आहा भारतीय जनता पार्टी. जेन्ना 1 नंबर बुथाच्यान पेटी ओपन जाता ते कमळ आसता ते लास्ट तूं काल्यां गेलो तेन्ना कमळच आसता. सो हांगा म्हाका मेन हांव भारतीय जनता पार्टीचे दामूबाई नायक आणि डॉक्टर प्रमोदजी सावंत आणि आमचो
आमदार आणि गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीचो स्पीकर गणेश भाऊ गांवकर यांचे मनपूर्वक आभार मानता कित्याक ह्या चिन्ना खातीर म्हाका खंयच त्रास जावंक ना आनी फुडेंय जावचें ना. सो आमच्या मदीं दादी आसा जाल्यार दादीन 2 शब्द सांगचे.